Welcome back to Ingwa News. Murmugaon MLA Sankalp Amonkar paid heartfelt tributes to former Chief Minister late Ravi Naik, commemorating his service and contribution to the state. The MLA highlighted Naik's legacy and his enduring impact on Goa's political and social landscape. आज आमचे मुरगांव भारतीय जनता पार्टीचे मंडळ त्यांच्यानी आयोजित केलेलो आमचे आदले मुख्यमंत्री श्री रवी नाईक ताका श्रद्धांजली दिवपाक लागून आमी सगळे जाण एकत्र येयलेले आसा। आयज खूब दूख जाता कित्याक एक आमचो गोंया भितरलो एक ज्येष्ठ पॉलिटिशियन ताका आमी सगळे जाण म्हणटा कित्याक एक सारको म्हणजे आमचे भितर एक ज्येष्ठ पॉलिटिशियन असल्या कारणान तो सगळ्यांक म्हणजे आयज स्पेशली म्हाजे भितरले पळोवपाक गेलो आयज म्हाजे आनी तेजे रिलेशन आमचे रवी बाबाचे सारके क्लोज असलेले कित्याक आयज आमी भरपूर काम केलेले वांगडा आसा। हांवें म्हाजी पॉलिटिकल कॅरियर स्टार्ट करतना तेज्या अध्यक्ष प्रेसिडेंट आसतना तो हांवें तेजे बरोबर काम केलेलो आसा आनी म्हाका क्लोजली हांव तेजे वांगडा सदांच बरोबर आसलेलो आनी आयज तुमी पळयता जेन्ना तो CM चीफ मिनिस्टर आसलेलो तेन्ना तेजे परफॉर्मन्स आसलेले तो चीफ मिनिस्टर तेजे उपरांत तो म्हाका दिसता खुबशे पोजिशन म्हणजे स्टार्टिंग कावन्सिलर जालो, आमदार जालो, तेजे उपरांत तो मिनिस्टर जालो, तेजे उपरांत तो चीफ मिनिस्टर जालो, लिडर ऑफ ऑपोजिशन जालो, तो खासदार जालो, म्हणजे अशें खंयचेच पद ना जे तेणें भोगून आसा। सगळे पोस्टाचेर आख्खे पोजिशनाचेर तेणें काम केलेलें आसा आनी एक सारको क्लेवर आनी एक श्रूड पॉलिटिशियन तो सदांच आसलेलो आनी म्हाका दिसता तेज्या लिडरशिपाच्या अंडर आमी गोंया भितर खुबसो लोकांक फायदो जालो। स्पेशली आमचे बहुजन समाज तशें कूळ कायदो जो येयलो तो कूळ कायदो येयलो तेजे भितर आमचे खुबशे लोकांक हेजो मॅक्सिमम फायदो जाल्लो आसा आनी आमी पळयताले रवी नायकाच्या आतां सद्या एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसतना आमच्या गोंया भितर एग्रीकल्चर पॉलिसी नासली। तेज्या लिडरशिपाच्या अंडर आमच्या गोंया भितर ही फर्स्ट टायम एग्रीकल्चर पॉलिसी जी आसा ती आमची आता डिसायड येयलेली आसलेली आनी त्या पॉलिसीच्या अंडर म्हाका दिसता भरपूर बरें काम आमच्या गोंया भितर जातालें। सो हांव देवा कडेन इतलेंच मागता की तेजे आत्म्याक शांती मेळो, तेजे फॅमिलीक ताकद मेळो, हे सगळे सोसून घेवपाक लागून आनी तेच प्रमाणे आमचे आख्खे मुरगांवचे मंडळाचे तर्फे आयज आमी तेका श्रद्धांजली दिवपाक लागून सगळे जाण हांगा एकठांय येयला। रवी नाईक हांकां श्रद्धांजली दिवपाक आमी सगळे जाण हांगा एक जाल्लेली आसा। सगळे जाणां जाणा की तेंचो बहुजना खातीर तेंचो कितें रोल आसलेलो। आयज बहुजनाचो लिडर म्हणटा तो रवी नाईक हेच अशेंच आमी वळखतात। आमी पयलींसून जाणा की डावन टू अर्थ मनीस सारको सगळ्यांक पावो सारको, जे बारीक मनशाची कितें अडचणी आसा ते तांकां सारके कळटाले, तांकां सांगची गरज नासताली। तशेंच आतां ते एग्रीकल्चर मिनिस्टर बीन आसले आनी खुबशे अशे स्किमी हाडले तिणें जे आमच्या शेतकऱ्याक गरज आसा तसले आनी खूब जाणांक ते शेतकऱ्यांक ते खूब यूज जाले आनी ते यूज करता हे स्किमी। सो सगळ्या जाणांच्या मनान ते सदींच रावतले, सदींच जिते आसतले। आयज आमी तांकां श्रद्धांजली दिवपाक हांगा येयलेले आसा। देवा कडेन इतलेंच मागता की तेंच्या आत्म्याक शांती मेळो।